च्या वतीन आयच्या ह्या पत्रकार परिशदेक तुमचें स्वागत। आयची पत्रकार परिशद अशी आसतली, पयलो जो विशय आसतलो त्या विशयांत जे महिला काँग्रेसचो इशू, त्या महिला काँग्रेसीचेर जे FIR दर्ज केल्या आनी ती चार्जशीट केल्या तो विशय, तितून सुरवात हांव करतलो। नंतर आमच्या आदले आमदार आनी जनरल सेक्रेटरी आग्नेल फेर्नांडीस उलयतले। त्याच्यानंतर ॲडवोकेट यतीश नायक जे आमचे जनरल सेक्रेटरी आसात ते उलयतले। त्याच्यानंतर महिला काँग्रेसीचे अध्यक्षा ॲडवोकेट प्रतिमा कुत्तिनो उलयतले। आनी त्याच्यानंतर एक दुसरो विशय आसा, ह्या विशयाक दुसरो विशय आसा जो गार्बेजाचो आसा, तो त्या विशयाचेर यतीश आपणाचें म्हणणें कितें आसा तें तुमच्या मुखार दवरतलो। परतून एकदां तुमच्या सगळ्यांचें स्वागत। आमी पळयलें की गोंय प्रदेश महिला काँग्रेस फाटलीं कितलींशींच वर्सां गोंय खातीर, गोंयकारां खातीर आनी गोंयकारांच्या प्रश्नां खातीर रस्त्यार देंवल्ले आसा, लोकांचे प्रश्न घेवन। आनी असोच एक प्रश्न जेन्ना महिला काँग्रेस घेवन रस्त्यार देंवली, जेन्ना पेट्रोलाचे दर वाडले हो विशय घेवन जेन्ना ती रस्त्यार देंवली, एक अभिनव पद्दतीन तेंच्यांनी हें आंदोलन मुखार व्हरपाचो प्रयत्न जालो। जे आंदोलनां अशीं गोंयभरच न्हू तर सबंद जगाचेर असली अभिनव आंदोलनां जाता, आमच्या देशान असली आंदोलनां जाता, ज्या आंदोलनान वेगवेगळे तरिके, वेगवेगळ्यो पद्दती आनी वेगवेगळ्या भाशांनी ही आंदोलनां जाता। आनी ही आंदोलनां कित्याक जाता तर सरकारची जी वायट कर्तुबां आसा ती जनतेच्या नदरेक हाडून दिवप, सरकारच्या नदरेक हाडून दिवप आनी लोकां खातीर न्याय मागप। प्रतिमा कुत्तिनो केन्ना स्वताच्या घरा खातीर, आपणाच्या परिवारा खातीर जावं आपणाक जॉब दी म्हूण केन्नाच प्रतिमा रस्त्यार येयले ना, केन्नाच गव्हर्मेंटा कडेन झगडोवपाक येयले ना। प्रतिमा जे रस्त्यार येयले, आंदोलनां केली, ती आंदोलनां लोकां खातीर आसली, जनते खातीर आसली आनी जनतेचे प्रश्नां खातीर आसली। त्या प्रश्नांची मागीर हो BJP सरकार उत्तरां केन्ना दित ना, कित्याक तांकां लोकांचें पडलेलें ना। आनी अशा वेळार कोणाक तरी फुसलोवन आयज प्रतिमा कुत्तिनो आनी तेच्या वांगड्यांचेर FIR जाता, चार्जशीट तयार जाता। कितल्या फास्ट गोंयान अश्यो कितल्योश्योच केसी आसा ज्यो आमी दिल्या, लोकांनी दिल्ल्यो आसा, ह्या सरकाराचेर आसा, मुखेलमंत्र्याचेर आसा, मंत्र्याचेर आसा, आमदारांचेर आसा, तेंच्या ऑफिस बेररांचेर आसा, पूण तेंचेर कांयच कारवाय आजून जायना। पूण ज्या गतीन प्रतिमा कुत्तिनो आनी तेच्या साथीदारांचेर ज्या स्पिडीन ही FIR जाता, चार्जशीट जाता, हीच पद्दत जर गोंय सरकारान आपणायल्ली जाल्यार गोंयान जी लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन आसा तें आयज नंबर 1 जावपाचें। हीच तुमी उमेद, हीच तुमी स्पीड जर दाखयल्ली इतर केसींनी जाल्यार आयज कितलें बरें जावपाचें। गोंयच्या लोकांक न्याय वेवस्था, गोंयच्या लोकांक ही लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन नंबर 1ची पळोवपाक आमकां मेळपाची। ज्या पद्दतीन संकल्प आमोणकाराकूय रातच्या तुमी अरेस्ट केलो, कित्याक अरेस्ट केलो? मास्क घालूंक ना, सोशल डिस्टन्सिंग मेंटेन करूंक ना, आनी तुमचे मंत्री पार्ट्यो करता, मुखेलमंत्री, तुमचे मंत्री, तुमचे ऑफिस बेरर हे गर्दी करून उद्घाटनां करता। हळडणचो आमदार थंय नाचता, BJPचो आदलो ब्लॉक प्रेसिडेंट तुमचो आनी कावन्सिलर तो थंय नाचता, सोऱ्याची पार्टी जाता, तेंचेर कागाळ जायना। ही स्पीड तुमची थंय पावून ल्हव कित्याक जाता? आनी जेन्ना काँग्रेस पार्टी येता, महिला काँग्रेस येता, तेन्ना तुमी एकदम फास्ट गतीन तुमी आमचेर हो आरोप करतात, आमचेर FIR दर्ज करतात आनी आमचेर ही चार्जशीट तुमी घालतात। हें चल्लां कितें? आनी कारण कितें? कारण कितें? की धर्माच्या नांवार म्हणटा काँग्रेस पार्टी धर्मांचो हें केलें, भावना दुखयल्यो। काँग्रेस पार्टीन हेच्या पयलीं केन्ना खंयच्याच धर्माच्यो भावना दुखोवंक ना, आयजूय दुखयना आनी मुखारूय केन्ना भावना दुखोवपाचें आनी लोकांक भडकोवपाचें काम केन्ना काँग्रेसीन करूंक ना आनी करची ना।
जेन्ना ह्या गरीब हिंदूंचेर अत्याचार जातात, अन्याय जातात, तेन्ना हे खंय आसता? कितलेशेच हिंदू गरीब आसा, कितलेशेच घर नासतना झोपड्यांनी रावता, खोपींनी रावता, तांकां वयर काडपाक तुमचो स्वाभिमान तेन्ना खंय वयता? अपंग व्यक्तींक जेन्ना ट्रान्सफर करता, शारिरीक अपंगत्व तांकां आसा, तांकां ट्रान्सफर करता, तेन्ना तुमचे काळीज हिंदूचे खंय वयता? आमकांय हिंदूचो स्वाभिमान आसा, आमी हिंदू, आमकांय खबर आसा धर्म. ही आंदोलनां करून जर तुमचो स्वाभिमान आनी तुमच्यो भावना दुखावता जाल्यार हें कितें? ह्या वेळार तुमी खंय आसले? हे बीजेपीचे कार्यकर्ते हे मोडे हांगा दवरून, कोणाच्या जित्या मनशाचे मोडे दवरून तुमी तिरडी बांदून व्हरताले. तुमचे हिंदुत्व खंय गेल्ले? तुमी म्हणटा स्कूटर मोड हेचेर तिरडेचेर घातली. ह्यो सिलिंडर कोणी घातलो? हे पट्टेवाले भाजपाचेच न्हू? ही तिरडी करूंक ना? हेन्ना तुमच्यो ह्या वेळार तुमच्यो भावना खंय गेल्यो? फक्त काँग्रेसीन केले जाल्यार हिंदूंक दुखयले, त्या समाजाक दुखयलो, ह्या धर्मांक दुखयलो. हे कितें? ही महिला, ह्यो महिला, हे पळय मोडे हांगा आसा, ही तिरडी, ही निसण घेवन तेचेर मोडे दवरला. हेंच्यांनी काय म्हणूंक ना? हे कितें? हे बीजेपीचेच, हे बीजेपीचेच युवा मोर्चाचे मोडे आसा. आनी बुडकुलो बी घेवन, प्रतिमान बुडकुलो घेवंक नासलो, बुडकुलो घेवन तुमी कोणाक शिकयता धर्माचे? हे कितें? हे बीजेपीचे वावुरपी कोणाक शिकयतात तुमी? हे जर गोंय देशभर जालें, हे जर देशभर जालें, तुमी देशांचे, आसामाक आसा, गुवाहाटीक आसा, कर्नाटक आसा, आनीक एक आसा जितून खुद्द गव्हर्मेंट, कर्नाटकाचे गव्हर्मेंट ज्या जाग्यार बीजेपीचे गव्हर्मेंट आसा, कोविडाच्या वक्तार आतांचो हो फोटो अवेअरनेस, जशें आमचें आंदोलन ह्या सरकारचे दोळे उगडे करपाक, तशें हे अवेअरनेस करपाक पुलीस कर्नाटकांचे हे पळय हे मोडे फुलां घातल्या अवेअरनेस करपाक. ही हो एक पद्दत. कर्नाटकान तुमचे बीजेपीचे सरकार आसा, हे अवेअरनेस, हितून खंय धर्माचे आनी आमी केन्ना हेका आक्षेप घेवंक ना. हे अवेअरनेस, अशीं आंदोलनां जाता, हेका अभिनव आंदोलनां म्हणटा. कोणाक शिकयतात? आनी तुमी जर म्हणटात हे देशान जाला, कर्नाटकान जाला, जाल्यार हे जे जेन्ना जाल्ले तेन्ना तुमी खंय न्हिदलेले? हो जो जेणी कंप्लेन केल्यान जेका ह्या बीजेपीन फुलयला ते जावंक नासले, तेंचो जल्म जावंक नासलो. हे जेन्ना जाल्ले, हे गोंयान जाल्ले, हे फोंड्या जाल्ले, हे दिश्टी पडना मोडे निसण ना हांगा? हे गोंयान जाल्ले आनी तुमी हे छापून हाडलेले. हे गोंयान जाल्ले तेन्ना हेंच्यो भावना दुखोवंक ना? हो पळय हो फोटो फोंड्या क्रांती मैदानाचेर, ह्यो चलयो आपणाचो अधिकार मागपाक, नोकऱ्यो मागपाक, आपणाचे रायट मागपाक रस्त्या वयरसून मोडे घेवन एक अभिनव पद्दतीन आंदोलन करपी हे केल्यार पसता, हे केल्यार तुमी वगी रावता, आनी प्रतिमान केल्यार तुमकां दुखता, काँग्रेसीन केल्यार दुखता. हो खंयचो न्याय? हे कसले तुमचे हिंदुत्व? पेपर कटींग थोडी आसा. हे पळय फोंड्यात तिरडी आंदोलन, निसण घेवन केलें आंदोलन, आनी करपाचो अधिकार आसा. स्वतंत्र सैनिकाच्या मुलाचे तिरडी आंदोलन, जेन्ना कोणाचेर अन्याय जाता तेन्ना असली आंदोलनां करपाचो अधिकार आसा. प्रतिमान खंयच हिंदू धर्माच्यो भावना दुखोवंक ना. आमकां न्याय जाय. आमी मागता ह्या सरकारा कडेन जे तीव्र गतीन तुमी महिला काँग्रेसीचेर संकल्पाचेर केसी केल्यो, तांकां अरेस्ट केल्यात, तेच तीव्र गतीन तुमी इतर ज्यो केसी आसा त्यो तुमची केसी मुखार हाडच्यो, उक्ताडार हाडच्यो. आनी तेन्नाच दिसतलें गोंयच्या लोकांक की सरकार बरें आहा, लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन बरें हाडटा. लोकायुक्तान तुमकां डायरेक्शन दिलां, केसी घाला, हेचेर हे करा, ते करा, सांगलेलें आसा. खंय पावल्यो? सेल बेकायदेशीर सेल गोंयांत जाल्या. एका दिसाक सेल कंप्लीट जाल्या. आमी पुराया सकट तुमचे कडेन मांडला. खंय गेल्यो केसी? रेपीच्यो केसी आसा.
भ्रष्टाचाराच्यो केसी आसा, ड्रग्साच्यो केसी आसा. तुमचे बीजेपीचे जे ऑफिस बेरर आसा, केटमाइन ही केस आसा ती खंय पावली? ही तुमची तीव्र गती थंय कित्याक लागू जायना? सो आमी मागणी करता की जे तुमी हांगा कोणाक तरी फुलोवन हे आमच्या पार्टीक आनी महिला काँग्रेसीक बदनाम करून तेंचेर केसी घालपाचो प्रयत्न करतात. तुमकां जर दिसता की काँग्रेस पार्टीचे कार्यकर्ते जे आयज रस्त्यार येतात ते तुमकां भियातले, केन्नाच भियोचे ना. आमी लोकां खातीर आमचो लढो तीव्र करतले. लोकां खातीर ही आंदोलनां अशीच आमी करतले. आंदोलनां करपाची आमची पद्दत वेगवेगळी आमी आपणायल्या, ती चालूच उरतली. पण आमी जनतेक सांगूंक सोदता की असले भडकोवंक सोदपी, लोकांक ज्यो भावना भडकोवपाचो प्रयत्न करपी जे लोक आसा तेंचेर विश्वास दवरूं नाकात. कित्याक हे नकली हिंदू जावन आसा. हे नकली हिंदू जावन आसा. हेंकां हिंदूंचें कांयच पडोंक ना. हेंकां जर हिंदूंचें पडलेले जाल्यार खोपीन झोपडीन रावपी तेंची घरां बांदपाक कितें प्रयत्न जावपाचो. हेंकां जर हिंदूंचें पडलेले जाल्यार हे हिंदूंक नोकरी जेंकां ना तेंकां नोकरी दिवपाक हे सरकारा कडेन झगडपाचें. हेंकां जर हिंदूचे पडलेले जाल्यार जेंचेर अन्याय जाता तेंकां न्याय मागपाक हे हिंदू म्हणून मुखार येवपाचे. केन्ना येयल्या दाखोवन दिया. हे नकली हिंदू हेंकां बळी पडो नाका. काँग्रेस पार्टीन केन्नाच आयज वेजून खंयच्याच धर्माचे अपमान करूंक ना. आमी अपमान करिना आनी मुखारूय आमी अपमान करचे ना. कित्याक काँग्रेस पार्टी सगळ्या धर्मांक, सगळ्या जातींक समान मानता आनी लोकां खातीर सदांच झगडटा. आमी झगडत रावतले. आमी आयज ह्या खिणाक काँग्रेस पार्टीच्या वतीन, गोंय प्रदेश काँग्रेस पार्टीच्या वतीन प्रतिमांक शाबासकी दिता. जे काम ते करता तेणी आपणाचें काम अशेंच चालूच दवरचें. आनी जे लोक हे प्रतिमाचो वावर पळोवन जावं इतर जे काँग्रेस वावुरपी जे रस्त्यार देंवतात तेंचो वावर पळोवन जर तांकां झेलसी जाता जाल्यार तेंच्यांनी बऱ्या खंयच्या तरी दोतोराक मेळचें. तेंच्यांनी खंयच्या तरी दोतोराक मेळचें. आपणाचे मेडिकल टेस्ट करचे. कितें आमचेर भलते आरोप करचे न्हू. मागता सर अग्नेल फेर्नांडीस हांकां आपणाचे विचार मांडचे. See, Pratima has been in the forefront of any agitation for any injustice done in Goa, for any Goan, especially the woman. I've seen her, you all have seen her with her team going around everywhere. Now she has taken cudgels not only for the Congress party, any Goan, गोंयचेर वा गोंयकारांचेर कोणाचेरच तर कितें अन्याय जाला जाल्यार प्रतिमा तिका फुडें दिसता पयलेच. So this act of the government to put a case against her, charge sheet her, is an attempt to stifle her voice. But it is going to be futile, I want to tell the government. You cannot mute her voice. Pratima konak bhiyopache na. And the whole Congress party is behind Pratima and her team. Of course, if the sentiments are inadvertently hurt, I will apologize. I think it's right to apologize if it is hurt. But we have done nothing of that sort. She has not done anything. And it is unthinkable in a place like Goa, where communal harmony is like a brand of Goa. Other states try to emulate us. They see us. And along with her, there were other Hindus. Can you think of a group of Hindu ladies trying to hurt the sentiments of their own Hindu brethren? So this is nothing but a revengeful politics by seeing the good work of Pratima. But what is the section that applied to Pratima? The one is 295, 295A. I'll tell you what it says. Deliberate and malicious acts intended to outrage religious feelings or any class by insulting its religion or religious beliefs. Now what has she done as per this section? She has not hurt anybody like that intentionally. And there is an order of the Supreme Court which says insult to religion offered unwittingly or carelessly or without any deliberate or malicious intentions to outrage the religious feeling of that class does not come within this section. Supreme Court is very clear on that. If that is the case, then you should take suo motu action on all these cases which Amarnath has brought to your notice now. If going with that the mock ritual is an offence,
Then suo moto, the police will take action on all these cases, whichever Amarnath has brought out now. You cannot control a lady like Pratima by filing frivolous charges. She has rightly earned the sobriquet of a Iron Lady of Goa. Everybody is calling her that. That maybe is troubling the BJP now. I want to reiterate again, the whole Congress party is with Pratima, and whatever any amount of cases that you want to put, any charge sheets you want to put, we don't care. Pratima will go forward with the agitation for the Goans wherever there is any injustice is done, and we are all with her. See, this FIR that is filed against Pratima, that was filed perhaps on 1st of July. Yes. And the charge sheet on that after investigation has come to be filed yesterday. Wherever the BJP government is there in the country, including Goa, they have destroyed the credibility of the police. And this FIR and this consequent charge sheet out of that FIR questions the credibility of the police further in Goa. The competence of the Home Department is there for all to see. गोंयान तुम्ही केसी पळया, ड्रग्साच्या संदर्भात पळया, क्राइम्स अगेन्स्ट विमेनाच्या संदर्भात पळया, थेफ्ट्सांच्या संदर्भात पळया, अनलॉफुल ऍक्टिव्हिटीजांच्या संदर्भात पळया, मर्डरांच्या संदर्भात पळया, करप्शनाच्या संदर्भात पळया, पुलिसाची जी कंपिटन्स आणि क्रेडिबिलिटी आहा ती उक्ताडार आयिल्ली आसा आणि दे हॅव अर्नड द रेप्युटेशन इन गोवा ऑफ बीइंग केज्ड पॅरट्स. Police in Goa have become caged parrots. And this FIR against Pratima and the consequent charge sheet only proves that the police in Goa and the Home Department in Goa has become caged parrots. 1 जुलयाक कंप्लेंट जाता, 20 दिसां भितर चार्ज शीट जाता. असल्या तरेची पॉलिटिकल, दिस इज लायक police acting as a political wing of the BJP. Police are acting like a wing of the BJP. काँग्रेसीच्या लिडरांचेर, काँग्रेसीच्या कार्यकर्त्यांचेर प्रतिमा जायत, संकल्प जायत. तुम्ही आयडेंटिफाय करतात काँग्रेसीचे लिडर जे तुमच्या विरोधात उलयतात, जे तुमच्या विरोधात कार्य करतात, लोकां बरोबर काम करतात, आणि तांचेर तुम्ही FIR घालता आणि चार्ज शीट घालता आणि 20 दिसां भितर इन्व्हेस्टिगेशन चार्ज शीट. पुलिसांक आमच्या केसी कितल्यो क्रॅक जाल्या ह्या ड्रग्साच्या संदर्भात, क्रायम्साच्या संदर्भात, हे सगळ्या लोकांक खबर आहा. आणि दिस केज्ड पॅरट पुलीस फोर्स जो आसा पळय तो आपली क्रेडिबिलिटी वगडायिल्ली आसा अंडर BJP. आणि दिस FIR पॉइंट्स इट आउट फर्दर. म्हणून काँग्रेस पक्ष आमच्या कार्यकर्त्यांबरोबर सदांच आसतलो, आमच्या लिडरां बरोबर आसतलो, आणि जे अशे FIR घालप जाता, पॉलिटिकल FIR घालप जाता, तांच्या विरोधात आमी सदांच उबे रावतले, लोकां बरोबर उबे रावतले. थँक्यू. वेल, आता सगळ्यांक खबर आसा, आतांच अमरनाथ सर, आग्नेल सर, एडवोकेट यतीश हेणी तुमकां सांगलां, पूण तितूंत लास्ट म्हाका इतलेंच सांगपाचें आसा की येस, इट्स रियली शॉकिंग दॅट विदीन 2 weeks of time, 2-3 weeks of time, a charge sheet is done. Here there are so many cases in Goa: extortion, land grabbing, drugs, mafia, gambling, prostitution. हांचे ओन लिडर जे तितूंत इनवॉल्व आसा तांचेर FIR जायना, आनी हांगा FIR जावन चार्ज शीट जाला ओन्ली बिकॉज आय ग्लोरिफायड लॉर्ड रामा. बाब अमरनाथान आयज तुमकां दाखयलां जशें BJPचे यूथ कार्यकर्ता कशे तेणी मॉक फ्युनरल केल्ले आसा, महिला तांच्यो BJPचे कशे तेणी फ्युनरल केल्ले आसा, हांगा गोंयांत स्वता केल्ले आसा, पुलिसांनी केल्ले आसा. पूण आय डोंट नो वाय दीस सिलेक्टीव. आय थिंक दीस इज समवेअर दीस इज डन बाय द डिवायडिंग फोर्सीस. I have got through 2 respected gentlemen
with the general secretaries, spokesperson of the Congress party were Hindus, who have told, हे म्हाका सांगपाचें आसा की this charge sheet which is filed on me today goes to say without any doubt that it is only to suppress and to subdue my voice. Secondly, I was only fighting for public cause. For what? पेट्रोल म्हारग जाला म्हणून आणि लायटीची बिलां म्हारग जाल्या म्हणून. It was not for me I was doing, it was for people what I was doing. आयज लेमॅन देखून खंयचोय सादारण मनीस पयल्या रस्त्यार भोंवता तो देखून सांगतलो तुमकां की 15 दिसां भितर चार्जशीट करप म्हणल्यार कसली तें. This is only politics of vendetta. They are trying to take my liberty and freedom of speech, and I strongly condemn this. I term it as murder of democracy. Expression of speech is there. You cannot kill my liberty. You cannot take away my liberty. And as I've told, I'm unstoppable. The BJP government can go in a fast mode track and they can even arrest me. I don't mind getting arrested because people of Goa know that हांवें कांयच wrong केल्लें ना म्हणून. आनी हांगा पळोवपाक गेल्यार हांव कॉंग्रेच्युलेट करूंक सोदता गोवा पुलिसांक. हांव कॉंग्रेच्युलेट करूंक सोदता तांकां बिकॉज तांकां वालोर की प्रतिमाचेर एफआयआर घालून 2 विकां भितर तांचे गॉडफादरांचें आयकून तेणी चार्जशीट केलें. बट तांकां हें सांगूंक सोदता की तुमकां आनी पयलींच एडवान्स कॉंग्रेच्युलेट करूंक सोदता. तुमी म्हाका दाखयात ज्यो केसीस जे पळय कितले तरी लोकांक रेप मॉलेस्ट जावन डकॉयटी जावन हांगा दिसाचे शूटआवट जाल्या. लँड ग्रॅबिंगाचे केसीस तुमचे पडिल्ले आसात. तुमचे ओन MLA मिनिस्टरांचेर तुमचे केसीस आसा. त्यो केसीस तुमी फास्ट मोडार कित्याक व्हरना काय म्हणून तेंय करात तुमी. आनी आय वील फायट दीस बॅटल and nobody can suppress my voice and I will continue my fight for Goa and Goans. ताज्या पयलीं धाकलेंच सांगता जशें अमरनाथान आतां सगळी केस स्टडी करून आयज तुमकां सांगला तशी. एक तुमी पयला आसतलें फ्यू इयर्स बॅक, नॉट मच 3-4 इयर्स बॅक, साध्वी सारस्वती प्रेसिडेंट. ही जी साध्वी सारस्वती म्हणून एक प्रेसिडेंट आसा ती म्हणटा ती सनातन धर्म प्रचाराची सेवा समितीची ती जावन आसा मध्य प्रदेशाची. शी इज गॉट द ब्लेसिंग्स ऑफ BJP. तिने गोंयांत आयली. गोंयांत आमचे हांगा रामनाथी विलेज पोंडा येवन तांचे व्हडले एक हें आशिल्लें गव्हर्मेंटान हें हिंदू कन्वेन्शन आशिल्लें ऑल इंडिया हिंदू कन्वेन्शन गोंयांत व्हरून हाडिल्लें. आमच्या गोंयांत जे आमी सगळे भाव भयण्यो सगळे मोगान रावता केन्ना धर्म जात वेगळो केन्ना करना थंय ऑल इंडिया हिंदू कन्वेन्शन रामनाथी विलेजीन जालें. आनी ही साध्वी स्टेजीर वचून सांगता की इटींग बीफ इज लायक इटींग युअर मदर. आनी ती कितें सांगता फर्दर शी गोज एंड सेज जे लोक मीठ खाता पळय तांकां हँग करचें म्हणून. नाव दिस इज नॉट अमाउंटेड टू हेट स्पीच. वेर वर दीस पीपल वाय दे डिडंट स्टँड आउट. दिस वॉज नॉट अमाउंटिंग टू हेट स्पीच. वी काँग्रेस अँड आय रिमेंबर आय वॉज अ यूथ काँग्रेस प्रेसिडेंट देन. स्टेटीचें नांव तेन्ना अध्यक्ष आशिल्लें यूथ काँग्रेसाचें आनी हांवें स्टेटमेंट केलें एफआयआर पूण तिजेर कांयच जावना बिकॉज शी इज गॉट द ब्लेसिंग्स. सो हें सांगूंक सोदता लास्ट म्हणल्यार 2 वर्सां पयलें आमी हांगा काँग्रेसाच्यो आमी महिला काँग्रेस आशिल्ल्यो. म्हजी वांगडी आशिल्ली लालन पार्सेकर, रेशमा सैयद, ग्रिजल डिसोजा, रोशनी डिसिल्वा, मागीर म्हजे आनी फ्यू लेडीज आशिल्ल्यो. आनी रायट्स जाले 2018 तुमी याद करात कोण आयले BJPचे 200 लिडर तांचे 700 सुमार कार्यकर्ता मिनिस्टर्स. तितूंत आशिल्लो मेन सतीश धोंड BJPचो इंचार्ज सतीश धोंड. तांचो तेन्नाचो प्रेसिडेंट पक्षाचो BJPचो तेंडुलकर. मागीर तांचो आतांचो मंत्री मिलिंद नायक पावर मिनिस्टर, दिलीप पार्लेकर, मांद्रेकर तांचे फूल क्लॅन आयिल्ले. आमकां बायलांक येवन तेणी हल्लो केलो, आमकां मारलें. फोटो टीव्हीचेर सगळ्या लोकांनी पळयलां. आमी तेन्ना कंप्लेन केलें. आमकां GMCत व्हेलें मेडिकलान. आमकां नाकटां काडिल्लीं, आमकां ब्रुसी जाल्ले. आमी एफआयआर करपाक गेलीं, आमी केस घालपाक गेलीं. 2 वर्सां जालीं. गोवा पुलिसाक विचारपाक सोदता हांव 2 वर्सां जालीं. ती कंप्लेन रेजिस्टरूय जावना, एफआयआरूय जावना, चार्जशीटूय जावना. कित्याक? Stop doing this. You all should respect the uniform what you all are wearing. Remember, you all should not act like puppets. Please, you all are wearing uniforms. You all are here to serve the people. And last, yes, as told and said, I will not give up. I am unstoppable. I'll keep fighting. This is not Pratima Kutino's voice. This is the voice of those people who are poor. And this voice cannot be suppressed. देव बरें करूं. आता दुसरो विशय जो गार्बेजीचो आसा तो सगळे घेवं. I said, that's why I did not have that.